साळ न्हंयचे खुबे तिसऱ्यो कालवां दूशीत जाल्ल्याचो अहवाल जाहीर करात. वेळीचो आमदार क्रूज सिल्वान सरकारा कडेन मागला. न्हंय प्रदूशीत जाल्ल्यान नुस्तेमारी समाजाक आनी गिरायकांक धोको आसा अशी चिटकावणी दिल्या. नुस्तेमारी, भलायकी, FDA, GSPCB ह्या सारकिल्ले जायत्या खात्यांक तपासणी करपाचें निवेदन दिलां. नुस्तें मारपाचो हंगाम चालू आशिल्ल्यान गरीब कुटुंबांक लुकसाण सोंसचें पडटा. सरकारी अधिकाऱ्यांनी सिरियसली तपासणी करून अहवाल दिवचो, क्रूज सिल्वान मागला. आमचो एक रिपोर्ट येयला प्रेसाचेर NIOन रिलीज केल्लो आमचे कोस्टल लायन रिवरां सोगटें पोल्युशन कंटेमिनेटेड जाल्लो आहे आनी कॅन्डियम हेचो वॅल्यू वाडलो आहे आनी तें हेल्थाक वायट आनी आमचे हॉस्टेल ते जॉब कालवां आहाय ती इफेक्ट जाला. सो आतां आमची रिवर साला आहा आनी रिवर साला आमचे गरीब लोक व्हड व्हड बिजनसमॅन ते आतां कितलींच वर्सां जालीं 100 मायज वर्सां जालीं थिंग लोक रावता आनी हे बिजनसाचेर डिपेंड आहा. जावं कालवां, तिसऱ्यो, जॉब आनी बाकीचें जें कितें आमचे रिवर साला जाता तितलें तेजेर डिपेंड आहा. आनी ते आमचे दादलेय काम करतात थिंगा भायलोय काम करतात. कालवां बी काडून थिंगा काडून बाजारांत व्हरोन विकतात. सो आतां हो रिपोर्ट येयला त्या प्रमाणे आतां तेंच्या बिजनसा माल पडपाक जाय. तो रिपोर्ट सारको आहा काय ना तें गव्हर्मेंटाचें क्लॅरिफिकेशन जाय. सो आमी ह्या डिमांड घालून आमी हेका रिप्रेझेंटेशन दिलां सॉफ्टवेअर डिपार्टमेंटान. चीफ मिनिस्टर जावं, फिशरीज मिनिस्टर जावं, सेक्रेटरी ऑफ फिशरीज जावं, आमी NIO दिल्लो आहा, पोल्युशन बोर्डा दिला, हेल्था दिला, सगळें 10 कडेन आमी हें रिप्रेझेंटेशन दिलां. तुमी हो रिपोर्ट घेयाय, हो कितें ऑफिशियली तुमी घेयाय, ते व्हेरीफाय कराय आनी एक स्टेटमेंट काडाय, कॉमन स्टेटमेंट काडाय. आतां ह्यो तेमी हे सर्वे केल्या ती टेस्टींग केलां काय खंयची लुगराचेर केलां, लोकेशन खंय तें आयडेंटिफाय केलें तें आमकां सांगाय. तर रिवर साला केलां, अमके कडेन केलां, अमके कडेन तें आमकां मेळ्ळां म्हूण कंटेमिनेटेड जालां म्हूण आमकां सांगपा जाय, गव्हर्मेंटान सांगपा जाय, सॉफ्टवेअर डिपार्टमेंटान येवन. तेजे भाशेन आतां जालें जाल्यार तेजें प्रिकॉशन तें गव्हर्मेंटान घेवपाक जाय. गव्हर्मेंट कितें करतलो, कित्याक आमचे बिजनस बारीक फिशरमॅन आहाय तांकां हे त्रास जातले आनी हे शेलफीश म्हणल्यार ती काबार जातली, कोण त्या बिजनसांत वचपाचेंय न्हय. आतां आनीकय आमी केल्या, जरी तो जाला जर गव्हर्मेंट प्रिकॉशन घेतल्या आमच्या फिशरमॅनां कडेन थिंगा सांगतले थिंगा जॉब काणाय, तिसरे काणाय, सो तेन्ना तांगे लायवलीहूड हें जातलो, इफेक्ट जातलो. सो तेन्ना फिशरमॅनांक ते भायलो कोण जॉब काडटा, कालवां काडटा तांकां कॉम्पन्सेट करपाक जाय. हें प्रिकॉशन घेवपासून. सो आमची डिमांड आहा कितें, हें सोगटें गव्हर्मेंटान क्लॅरिफाय करपाक, कित्याक लोकां मदें कोण जॉब खाताय तांकांय हें आतां हें जालां, तें डिसिजन घेवपाक तांकां हें जाता. सो तें सेल जायना जाल्यार आमचे फिशरमॅन तांकां जॉब काडपाचें बंद जाता. सो असले रिपोर्ट हेज्या पयले येयल्ले आमचे दुसरे नुस्त्याचेर शेवट्यांचेर येयल्ले. सो अशें करून तुमी आयडेंटिफाय केलें जाल्यार अशें करून रिपोर्ट हें केलें जाल्यार लोक खावपाना आनी आमगे आतां तेमी हें केलां ते कालवांचेर केलां, फकत कालवांचेरय केलां काय जॉबाचेर केलां, तिसऱ्यांचेरय केलां तेंय आमकां सांगपाक जाय, हुंची सेलफिशाचेर केलां तें. सो आमचें मागता सगळें डिपार्टमेंटा लागून हें आमकां जाता तितले बेगीन हेचें क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. हुंची लुगराचेर तुमी टेस्टींग केलां, हुंची सेलफिशाचेर टेस्टींग केलां आनी खंयची लोकेशन ती. आप काँग्रेस युतीचेर क्रूज उलयलो. गोंयांत भाजपा सरकार देंवोवपाक आमी खंयच्याय पक्षा बरोबर युती करपाक तयार आसात अशें अरविंद केजरीवालांनी सांगिल्ल्याचें क्रुजान सांगलें. आमी सगळे पावसाक अलायन्स करपाक रेडी आसात फुडल्या इलेक्शना खातीर. सो तुमी आम आदमीचे MLA कशें पळयता हें गिरीशान? आमच्या पार्टी प्रेसिडेंटान ऑलरेडी क्लॅरिफाय केलां, रायट पार्टी प्रेसूय दिल्ली आहा. आम आदमी पार्टी गोंयचे पासत BJP हारोवपाक आमी एकठांय जावपाक रेडी आहा म्हणून काँग्रेसा लागीं खंयची पार्टीला सगळे पार्टीला आमी एग्री आहाय. टॉक स्टार्ट जावपाक जाय आनी आमी जेन्ना MP इलेक्शन जाल्लें तशें करून आमी कमिटी काडली, सगळे पार्टीची एलायन्स मिटींग जाताली आनी तेन्ना आमी सगळे एकठांय जावन आमी सावथ गोवा जिखलेले सगळे एकठांय जावन. तेजे भाशेन आमी 100% रेडी आहाय आम आदमी पार्टी एलायन्स करपाक आनी BJP हारोवपाक.